म्हणटा सर? गव्हर्मेंट हेल्प कोता पूण आमी ते सायड घेवपाक जाय. बीच क्लिनिंग सगळे वतले. हांव लोकांक मागता ही जे ब्युटी आहा वेलसांव लोक म्हणटा की हितू ब्युटी खंयचेय बीच ना. सो हितू लोक आमी हें कोताय कोणा कडेन रिक्वेस्ट करून कितें तरी काम करून घेताय. इट्स नॉट पर्सनल हे विलेजी लागून पूण लोक तरी आज फायदो घेयना. पेडे कोता तेजे वयर बसता तें चिंताय आनी वर पिसफूल दवरया आमगे विलेज इतलें आमगे सांगलें. आज चोय आज लायफ गार्ड आहाय सगळें बरें करून हें आहा आनी बरे भाशेन लोकांक आमी जियापाचें. बरे भाशेन केलां सकल ग्रावंड आहा. एक दोन तीन खाण हे लोकांक न्हू चिंतपा जाय. आयलां केलां तीन लास्ट आहा. एक दोन तीन खाण वयता आनी तुमच्या माध्यमांतल्यान एक लोकां मदें मुगे वेलसांव पाली विलेज पंचायत एरियांत हांव लोकां मदें हाडपाक सोदतां. एक हें येयलें मेमोरंडम कम नोटिफिकेशन तेचो हो आहा हिंगा डेटेड 26/5/2026 सेयींग दॅट ह्या आमचे आतां पाली विलेज आमचे वेलसांव पाली इसोरची पंचायत इज अ 7 मेंबर्स वॉर्ड. पयले 5 आसले मागीर 7 जाले आतां 7 आहा आनी वॉर्ड नंबर 4 इज अ पाली वॉर्ड. आतां पाली वॉर्ड हो मेमोरंडम सांगता आमचे होल विलेज पंचायत आहा रुरल विलेज तालुका. सो आतां येणी तो सर्क्युलर जो काडला तो ते अर्बनाक घालपाक कोताय. सो हांवें हेका रेव्हेन्यू डिपार्टमेंटाक एप्लिकेशन केलां 24th की ऑब्जेक्शन हाडून सेयींग दॅट आमचे 7 वॉर्डांतले एकूच पाली वॉर्ड कित्याक तुमी अर्बनाक घालताय. आनी दुसरें हांवें दाखयलां की हें नोटिफिकेशन जेन्ना येयलोलें पयलें घालपाक इन 2020 ते एरिया वीच वॉज लेटर विड्रॉन हेचो हिंग गायलो हा हेचो 21/2020 हे घालपाक येयलोलें गॅझेट काडलें. पूण हिंगा डायरेक्टर ऑफ पंचायताक पळयलां सेक्रेटरी ऑफ गव्हर्मेंट ऑफ सेक्रेटरिएटान की बाबा हें एरिया वीच वॉज लेदर विड्रॉन with notification dated 18/2/2020 हें काडोलें विड्रॉ केलें. पूण आतां सडनली हें कित्याक लागून येयलां. हांव ह्यो विलेज्यो आनीकूय आहाय मुर्मुगांव तालुकांत 1 2 3 4 विलेज आहाय. पूण हांव दुसरे विलेजीचे उलयना. हांव हाली उलयतां मुगे एकू वॉर्डाचेर सिरियल नंबर 53 पाली वॉर्ड. हो पाली वॉर्डाक डायरेक्टली तुमी अर्बनाक घालपाक कित्याक लागून येयलें आनी कोणें रिक्वेस्ट केलें हें हांवें गोवोरमेंटा कडेन विचारलां. जेन्ना रेव्हेन्यू डिपार्टमेंटाक केलां आनी डायरेक्टर ऑफ पंचायताकूय केलां. सो आतां हांव तेंगेले हेका रावतां. पूण हे सगळे सर्क्युलर जर हांवें चोयले जाल्यार हे सर्क्युलर आमचे पंचायताकूय डायरेक्ट कोताय सेक्रेटरींक की हेजेर तुमी लोकांगेलो व्यू घेयाय आनी कॉमेंट्स घेयाय आनी विथीन 25 डेजां भितर आमकां रिप्लाय कराय. आतां आमचे वेलसांव पाली विलेज पंचायतान कितें केलां तें हांव नोको. पूण मुगे काम कितें बींग एज ए हांव पयलो 5 आसलो हांव 2 पार्टी इलेक्ट जालां. आतां मुगे फॅमिली बी पंचायता इलेक्ट जालो आहा. मुगे चेडो आतां 5 आहा. सो म्हाका जबाबदारी आहा मुगे वॉर्डाची बिकॉज आय बिलोंग्स टू वॉर्ड नंबर 4 पाली. आनी बींग लोक म्हाका येयलो आनी म्हाका विचारलो तुवें कितें केलां. हांवें सांगलां पंचायतान कितें केलें तें हांव नोको बट हांवें मुगे कॉरेस्पॉन्डन्स तांकां दाखयलें आनी दे वर हॅपी. सी कित्याक आमी चोवपाक जाय बाबा आमची कॅरींग कॅपेसिटी कितू आहा हो दाखलो वॉर्ड. आनी ह्या वॉर्डान तरी आनी तरी आमचे हितून गेले अर्बनाक गेले सो ते सगळे रूल चेंज जातले. सो हेका लागून आमी तुमच्या माध्यमांतल्यान हांव लोकांक उलयतां आनी सरकाराक मागोतां की आमचें ऑब्जेक्शन तुमी कन्सिडर करात.
कित्याक सातांतू एकू वॉर्ड तुमी हितू अर्बनाक घालता हें आमकां कित्या लागून तें आमकां कोण सो म्हाका तुमच्या माध्यमांतल्यान हांव इतलें सांगूंक सोदितां की हेजेर तुमी डायरेक्टर ऑफ पंचायत आनी सेक्रेटरी गव्हर्मेंट ऑफ गोवा हेजेर कितें तरी म्हज्या एप्लिकेशनाचेर म्हाका रिप्लाय करतले. तुका सांगूंक सोदतां की आमच्या ह्या प्रदीप हॉस्पिटलान हो आमचो बसपाचो सिटींग हें आहलोलें बिचार तें बरें काम केलें तेणी बरें डेवेलॉप केलां बरें दिसता आनी जायतो लोक सांजचो येवन बसता आनी खंयच्याय वेळार हिंग लोक आसता पूण हांवें चोयलां ते भाशेन थोड्यांगेले लोकांगेली संवय आहा हेजेर वयर बसपाची आनी पांये हिंग बसताय तेजेर दवरपाचे सो तें बरें दिसना लोकांगे स्वीच जाता आनी दॅट इज नॉट द वे टू सीट ऑन द टॉप आनी पांये हिंग दवरपाचे. सो हांव तुमच्या माध्यमांतल्यान सांगपाक सोदतां की बाबा हिंगा कोण बिचार येताय ते हेजेर वयर बसनाकाय आनी पांये हेजेर दवरनाकाय तुमी सकयल बसाय कम्फर्टेबल तुमच्यान सिनियर सिटीजन आनी कोणूय जाल्यार फाटल्यान तांकां मेळटा आनी जे हेणी प्रदीप हॉस्पिटल हें केलां तांकां काळजांतान देव बरें म्हणटा आनी तांकां मागोता हे कडेन प्रदीप हॉस्पिटला कडेन की तुमी हिंगा एक बोर्ड लाय सायन बोर्ड घाले की डोंट सीट ऑन द टॉप आनी हेचेर हिंगा धाकले कुडक्यांचे तुमी पेस्ट केले जाल्यार जायतें बरें कित्याक हेसो वस्तो न्हू हांवें एक व्हिडिओ व्हायरल जालो चोयला की लोकांक न्हू मॅनर आसूंक जाय सांगपाक बरे भाशेन सांगपाक अरे बाबा वयर बसनाका रे सकयल बसाय रे हांवें एक व्हिडिओ व्हायरल जालो चोयला की कोणा सकयल घावन मारताय आनी धाडायताय आनी हांवें कोणाक खबर काड जाल्यार तो ही वयर बसलोलो ताका सांगता आसतो ही तेणें कितें आयकोना आनी ही केस्तांवां बट दीस इज नॉट द वे आनी हांवें चोयला ते भाशेन हो जो कोण ताका माता तो ही एक वेलसांव पाली विलेज पंचायता 5 ही सो हें आमकां सोबना कित्याक म्हाका ते जायतो व्हिडिओ व्हायरल जालो आनी म्हाका जायत जाणांनी विचारलें आरे कितें तुमच्यान बरे भाशेन सांगूंक जायना त्या पासून हांव हेंको मागोतां आमच्या प्रदीप हॉस्पिटला कडेन तुमी एक बोर्ड लाय हिंग वयर बसनाकाय म्हूण आनी दुसऱ्यांकूय सांगोता एकामेकाक बरें करून सांगाय आमचे वेलसांव पाली सोरची नांव बरें दवराय आनी लोकांक ब्युटी चोयन दी येयन दी हिंगा ब्युटी चोयन दी आनी हीच हांव मॅसेज तुमच्या माध्यमांतल्यान दिवपाक सोदिता कोणाचेर वायट उलयन न्हू कोणाचेरी कॉमेंट्स न्हू मुगे सदां तुमच्या माध्यमांतल्यान उलोवप न्हू तुमच्या माध्यमांतल्यान हांवें कितें केलां आज हांवें तरी हे मुगे पाली रुरल आहा तो अर्बनाक घाता म्हूण जाल्यार जायना आय हॅव प्रोड्यूस हांवें कितें केलां विथ एविडन्स हांव सदां दाखयतां आनी ताका लागून म्हाका सगळें म्हणटाय की तूं उलयता तें कोता पूण हांव ते भाशेन पयले कोणाचे कॉमेंट्स आनी कितें तसो घालना हांव फकत मुगे डिटेल्स कितें आहा ते तुमच्या माध्यमांतल्यान हांव दाखयतां आनी तुमकां मिडियाकूय जायते कवरेज आमची वेलसांचे बरें वायट तुमी हाडटाय ताका लागून हांव तुमकां काळजांतान देव करतां.